आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डाजी हे 24 आनी 25 अशा 2 दिसांच्या दौऱ्याचेर गोंयांत येतात. खरें म्हणल्यार जो फाटल्या हातून एकदां ठरिल्लो, पण लास्ट मिनीट दिल्ली अर्जंट मिटींग तांकां आसल्या कारणान तो दौरो त्या वेळाचेर रद्द जालो आनी ताका लागून फाल्यां शेनवारा दीस ते दनपरां गोंयांत येतात आनी आयतार दीस सांजवेळाचेर ते हांगासरल्यान गोंयच्यान वयतले, कारण तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी नड्डा जी आ रहा है, इसके लिए एक दिन पहले आया. पार्टी से मीटिंग लेवल आज कुछ? हाँ, कल और परसों 2 दिन भी है. नड्डा जी परसों शाम तक इधर ही रहेंगे. सर, टिकट डिक्लेयर कब तक हो जाएगा? मेजर कुछ डिसीजन लेने वाले हैं? इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन मीटिंग. सर, कुछ कैंडिडेट्स वगैरह फाइनलाइजेशन का प्रोसेस अभी चालू हो जाएगा? डिक्लेयर होने के बाद तो होता है. सर, अब पहले ये चुनाव डिक्लेयर करना, बाद में कैंडिडेट फिक्स ओके. होएगा ही हो.